as a slap on the face of those, particularly Subhash Velinkar and his son Shailesh, who are always disturbing communal harmony in Goa by making anti-religious statements. Speaking to media, Churchill Alemo called Subhash Velinkar and his son Shailesh rotten mangoes and warned them not to talk on other religions and also on Goiso Sahib St. Francis Xavier's. Parlesani, Goya, India Prime Minister Angelo, and Prime Minister down. साफ्रा साहेबाचेर जवळेलो गोयचो साहेब म्हणून आवाजो दिलो. त्याने जाण जे कोण हिंगा आकडम पाकडम आशिले पाच साहेबाचेर साफ्रा साहेबाचेर ते उलयताले, त्यांचे दोळे धाकिले, तोंड बंद केलां. कित्याक इंडिये प्रायम मिनिस्टर तो तेणें जावन साहेबाचें एक्सप्रेशन बी व्हड जावपाक तेणें आपूण सपोर्ट म्हूण सांगलां. सो एकामा लागून हांव सांगूंक सोदतां, फ्युचराक खंयच्या धर्माचेर कोण वायट उलयनाका. कित्याक आमी तीन भाशेचो लोक आसा, हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान. आमी सदां गोंयांत एक एकवटान आसा. आमी जेन्ना मुसलमानांक ईद जाले आमी तेंगे वचपी, आमी क्रिस्तांव आमी तेंगे वचपी, हिंदू भांगेर दिवाळी जाली गणेश जालो आमी तेंगेर वचपी, आमगेर क्रिस्मस जालो हिंदू भाव आनी मुसलमान भाव आमी येवपी. बट ही जे आमची पड एक हार्मोनी आहा, ही पड आमचो एकवट आहा, तो एकवट आनी गोंयांत केन्नाच तुमी तोड नाका म्हणटा. फाल्यां आज आमी 74 इयर्स जाले म्हाका. हांव सदां मागून येईन तुमच्या कडेन, सगळ्यां कडेन, लोकां कडेन. कित्याक आज गोंयांत पळय म्हणटा आखो संवसाराचो लोक तर येता जाल्यार गोंयचे मनीस आनी गोंयची ह्युमिनिटी आनी गोंयचे सगळे एक भांगरा लोक म्हणून, कोण हिंदू, कोण क्रिस्तांव, कोण मुसलमान, ते कांय कोणा म्हणून इतले एकवटान भोंवताय म्हणून लोक ही हार्मोनी हा भंय आहा, ताका लागून लोक येतात. आनी हे आतां हितून कोणेच गोडबोड करपाक जायना. कितें आसता, एक कोरोंड आंबे आहा, एक हे आसले तळे कुसलो आंबे हे पळय आहा हिंगा गोंया. एक मोठो तो वेलेकर तो कुसलो लावून कुसलोलो, चेड तेज्या वांग कुसलो, तेंचे ओतोसको ना कितें आमी खबर ना. म्हाका ओतोसको ना मनीसपण आहा, ओतोसको मनीसपण नासलो मनीस म्हणून नको. हांव म्हणटा तुमी दुसऱ्यांच्या धर्माचेर येनाका, तुमगेलो धर्म तुमचो या. पांच देवाचेर उलयलो तेका राजारावान सारको लिसांव शिकयला पांच देवाज कितें आनी कितें. फाटल्या दिसान पाप साहेब आमच्या छापणा साहेब साहेब म्हणा काय म्हणलो, कोण साहेब म्हणपा जाय तेका. आं छापणा साहेब साहेब म्हणून गोंयचो आगो संसार जाणा, वर्ल्ड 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 जाणा. आनी आज वर्ल्डाचो लोक येता तो गोंयचो साहेब म्हणून. देखून हांव मागता तेगे तेका आनी तेगे चेड्याक तुमचे ओतोसकोन तरी आहा तुका मनीसपणाचे, जाल्यार आनी कोडे दुसऱ्याले धर्माचेर येनाका. कित्याक धर्म म्हणटो सगळ्यांगलो एक आनी आमी धर्माक मानता. Welcoming Prime Minister Narendra Modi's statement hailing St. Francis Xavier's as Goiso Sahib, the Save Old Goa Action Committee has urged Chief Minister Dr. Pramod Sawant to prepare a master plan to save the World Heritage Site from